नमस्कार. प्राईम टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक राजेश्रीचो मायमोगाचे होकार. सुरेख पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. जीवरक्षकाचो प्रस्न सुटावो जायना जाल्यार पर्यटन मंत्र्याक मंत्रिमंडळांतल्यान काढून उडोवचो, अजित सिंह राणे हांची मागणी. ग्रेट सेपरेटरच्या उक्तावणाची कसलीच घाईना, मंत्री गोदिन्य. पणजेतली प्रलंबित कामांची बेगीनच जातली सुरुवात, महापौर उदय मडकयकर. आता खबरो विस्तारा. जीवरक्षक संघटनेन जीवरक्षकांचो प्रस्न सुटावो करपाक मंत्री मायकल लोबो हांचे कडेन शेनवारा भेट घेतली. पर्यटनाची आदीच परिस्थिती बिकट जाल्या आनी ह्या फुडें जावची न्हय हे खातीर जीवरक्षकांचो प्रस्न सोडोवचो नाल्यार पर्यटन मंत्र्यान मंत्रिमंडळांतल्यान काढून उडोवपाची मागणी तांणी केल्या. ह्या विशयाचेर मंत्री लोबोन मुख्यमंत्र्या बरोबर आदीच दोन फावटी बसका घेतिल्ली, पूण कांय गजालींक लागून ताचेर तोडगो काडप ते शकले ना अशें तांणी सांगलें. भेटीत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, पर्यटन मंत्री मनोहर आजगांवकार आनी संबंधित अधिकाऱ्या बरोबर चर्चा करून ह्या समस्येचेर 26 डिसेंबर मेरेन थाराव पास करून कळीत कळटले अशें उतर बंदर आनी कोयर वेवस्थापन मंत्री मायकल लोबो हांणी दिलां. लायफगार्ड युनियनाच्या वतीन आज आमी कलंगूटचे मिनिस्टर मायकल लोबो हांकां मेळपाक आयिल्ले. त्या प्रमाणे आमकां तो मेळ्ळो आनी कशें आसा, हेच्या पयलीं आमचे भुरगे ताका येवन मेळ्ळे आनी ताणें सांगलेले की आपूण सीएमा कडेन उलोवन हो इश्यू आपूण रिजॉल्व करता. सो तेज्या प्रमाणे आतां आमकां हितूकूच ताणें सांगलें की सीएमा कडेन मिटिंगो जाल्यो, पूण कितें आसा ते कांय टॅक्निकल इश्यू आसा ताका लागून हो इश्यू म्हणजे रिजॉल्व जावंक पावूंक ना म्हणून आपूण हे तुमकां मिटिंगूय आपणें फिक्स करूंक ना. सो आतां आमी तेज्या कडेन सगळे डिटेलान उलयल्ले आसा आनी कसो प्रॉब्लम आज जाल्लो आसा बिचांचेर आनी कसो सिरियस मॅटर आसा आनी तुमी मातशें परत एकदां हें इनिशिएटीव घेवन तुमी हो इश्यू रिजॉल्व करा हें आमी आज ताका तेज्या कडेन उलयल्लें आसा. तेणी 26 तारीख पर्यंत आपूण पळयता सीएमा कडेन कशी मिटींग जाता तें सांगलां आनी तेज्या नंतर आपूण तुमकां हें कितें आसा तें कळीत करता अशें म्हणून ताणें आतां आमकां सांगलेलें आसा. आमकां इतलें हें आसा की आमचो इश्यू रिजॉल्व करपा खातीर मायकल हेल्प करतलो, सपोर्ट करतलो. आमचो इश्यू इतलोच आसा की ही दृश्टी कंपनी आमकां नाका आनी सरकारान आमकां गोवा ट्युरिजम डिपार्टमेंट जें कॉर्पोरेशन आसा तेज्या अंडर आमकां कामांक घेवचें इतलोच आमचो डिमांड आसा. जो पर्यंत हो इश्यू रिजॉल्व जायना तो पर्यंत आमचें आंदोलन करपाचें ना. ट्युरिजम इज अ बॅकबोन ऑफ अ गोवा आनी जर ट्युरिजम समज जर बॅकबोन आसा जाल्यार ह्या ट्युरिजमान अशा पद्दतीचो भ्रश्टाचार जाता म्हणून लोकांक हांगासर मारून उडयल्या नंतर ह्युमन रायट व्हायोलेशन जालें न्ही. ज्या दीस ह्युमन रायट व्हायोलेशन जालो त्या दीस सुद्दां हो बॅकबोन आसा ट्युरिजमचो मोडून आनी कोसळून पडलेलो आसा. तुमचे साठी माहिती साठी जे चालू वर्साचे जे स्टॅटिस्टीक आसा 20% ट्युरिस्ट जे आसा पळय ते गोंयांत येवंक ना. 20% ट्युरिजम हांगासर कमी जाल्लेलो आसा आनी जी गोंयची आतां विकृत म्हणजे जी इमेज प्रतिमा जी दागळिल्ली आसा हेका लागून बुडून मारता ताका लागून हेच्या फुडें ट्युरिजम हांगासर येवपाचें ना आनी हे जे ट्युरिजम रिलेटेड सगळे जे उद्योग धंदे आसा पळय तेचेर विपरीत परिणाम जातलो आनी ताका लागून आमची मागणी आसा, सरकारा कडेन मागणी आसा की ट्युरिजम मिनिस्टर जो आसा एक तर तिणें हो प्रस्न सोडोवपाक जाय. हे ट्युरिजम मिनिस्टर आमचो प्रस्न सोडोवच्या साठी आमच्या हक्काच्या नोकरीचो प्रस्न सोडोवच्या साठी आमी फाटलो ताका एक वीक दिल्लो. आतां ह्या फुडें आमची मागणी आसा मुख्यमंत्री प्रमोद सावंता कडेन की ट्युरिजम मिनिस्टराक एलॉंग वीथ हीज डेप्युटी चीफ मिनिस्ट्री आसा ताका ते आपल्या कॅबिनेटांतल्यान ड्रॉप करपाक जाय नाल्यार ट्युरिजम मिनिस्टर आनी मुख्यमंत्री आसा पळय तांकां समज जर ते ट्युरिजम मिनिस्टराचो जो आनी उपमुख्यमंत्री पद राखपाचे आसा जाल्यार ह्या सगळे जे 2.5 महिने गेले जे आंदोलनाचेर आसा स्ट्रायकाचे आसा तांकां तेंच्यो हक्काच्यो नोकऱ्यो आसा त्यो तेंचे दिवपाक जाय. आनी सर्व संबंधीत सांगतात की हांगासर 30% पेक्षा मोठ्या प्रमाणान जे आसा पळय कट जो आसा कमिशन जे आसा भ्रश्टाचार जे आसा पळय हांगासर केलो वता एका कायद्यांतल्यान म्हणजे परिस्थितीजन्य पुराव्यानिशी हांगासर ताका दुजोरो मेळटा. ही दृश्टी लायफ सेवींग कंपनी जी आसा ह्या कंपनीक आनी ही कंपनी तरेतरेच्या डिनोमिनेशनान वेळोवेळी प्रत्येक वेळा तरेतरेची नांवां घेवन जी आसा पळय हे सरकारा कडेन येता आनी मोठ्या प्रमाणान पैसो घेता आनी ट्युरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनच्या आपूण जी लागणारी लायफ सेवींग आनी बीच पेट्रोलिंग त्यासाठी लागणारी जी आसा ती सेवा दिवच्या साठी आपूण साधन सामुग्री जी आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करता म्हणून पैसे घेतात. पण प्रत्यक्षान पळयले जाल्यार ज्या पद्दतीचे तांच्यानी लिस्ट प्रोवायड केल्ली आसा आमकां आरटीआयच्या अंतर्गत
आमकां फाटले कांय वर्सां आमकां पयली आमकां म्हायती मेळ्ळी, त्या म्हायती प्रमाणे जे स्टॅट्युटरी कॉम्प्लायन्स तेंच्यानी करपाक जाय आसले बीच सेवींग आनी बीच लायफ सेवींग आनी पेट्रोलिंग करच्या साठी पळय, ते तेंच्यानी कांयच केल्लेले ना. दाबोळे हांगा काम चालू आशिल्ल्या ग्रेड सेपरेटराच्या उक्तावणाक करपाची कसलीच घाई ना. उक्तावणा पयली ग्रेड सेपरेटराक तेंकून आशिल्ली रस्त्याची कामां पुराय करपाक जाय अशें येरादारी मंत्री माविन गुदिन्य हांणी सांगले. मंत्री माविन गुदिन्य हांणी शेनवारा दाबोळेच्या विमानतळार वचपी रस्तो तशेंच ग्रेड सेपरेटर प्रकल्पाची जोड तपासणी केली. हे प्रकल्पाचे 99% काम पुराय झालां, मात उक्तावण करपा पयली रस्त्याची तशेंच हेर ल्हान ल्हान कामां जावपाक जाय ती केले उपरांतूच ह्या प्रकल्पाचे उक्तावण जातले अशें म्हायती मंत्री गुदिन्य हांणी पळोवणी केले उपरांत दिली. विमानतळ प्राधिकरण विमानतळाच्या सरभोवतणीच्या वाठाराचे सुशोभीकरण करपाच्या कामाक सुमार 1.5 कोटी मोडटले अशी म्हायती विमानतळ संचालक गगन मोळीक हांणी ह्या वेळार दिली. ग्रेड सेपरेटर तुम्ही पळयला जाल्यार आय थिंक मोर देन शुड आय से 99% वर्क इज कंप्लीट. 1% इज द वर्क अराउंड द ग्रेड सेपरेटर. मेअरली हॅविंग द ग्रेड सेपरेटर अँड the turning radius for the vehicles once they get out of the grade separator has to be available. Already you have seen how much of traffic is moving. We want to smoothen the flow of traffic in and around the airport, not smoothen it in one place and create problem in another place. After it is completed, some small minor problems have come to our notice and we have very consciously decided to have the inauguration after all this work is complete. We are not in a hurry to inaugurate it, even though it is ready. That work may take maximum 1 month or maybe 45 days, not more than that. And you will have everything falling in place. Also, as part of the inauguration, we are trying to beautify as much as possible. Airport Authority Director is here, he will tell you how much he is doing to beautify. I have also taken up through the Tourism Department to beautify the area around the airport. The grade separator, as you look at it, it looks a plain concrete structure. So suppose you have murals on that, you have good tiles there of various types, some good artifacts which will not get destroyed in rain. I think it will look very nice. Aesthetically, when you come near the airport, you have to feel you are in Goa. You have to feel you are taking something of Goa, good memories with you. And the moment you land, you should be able to see what will you get in Goa. This is there in Goa. So such a type of beautification is taking place. We have hired a good architect for that. He is going to make a presentation to Tourism Department shortly. But that may take a little more extra time. Therefore, what I proposed is, as and when we have the Great Separator inauguration, we will have beautification of the Great Separator first, so that the area looks nice. As far as the airport is concerned, I am satisfied. Our airport director, Mr. Gagan Malik, is doing very good. Lighting has improved. The gardening has improved. Aesthetically, it looks nice. And Honorable Minister, he is always there with us to sort out the issues which are related to airport and nearby airport. And he is really very considerate about the things. And today what has been done, what has been decided is definitely going to ease out the traffic flow, because after great separator traffic flow is going to increase. Now as far as beautification is concerned, so Airport Authority has planned, has already worked upon a different kind of lighting in the forecourt of the terminal building. So we are spending around 80 to 90 lakh rupees on that. So our effort is that before Christmas we should start it. As well as when we go to this national highway, we see that all wild grass is growing on the slopes. So I have taken an initiative that all grass will be removed, and we should have Portuguese architectural tiles placed on the entire slope along with lights. So when anybody who's passing through this airport towards Mangur or coming from Mangur is going to have a different look of facade of the airport terminal. So we are going spending around 1.5 crores for the internal beautification by artwork in the terminal building. We are in hand in hand with Government of Goa, courtesy Honorable Minister. So that joint effort is going on. So we'll keep on working with the same spirit. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार वास्को. आता घेऊ एक व्यावसायिक विसव. दिस इज इन्फो मीडिया प्राइम स्लॉट नेटवर्क.
Welcome to a very special episode of Guest Editor. इसानो परिचय ह्या कार्यवळीतल्यान आम्ही तुमका ओळख करून दिता गोयच्या अशा काय बायलांची ज्या बायलांनी आपले वेगळेपण सिद्ध केला. गोयान जो मनीस येता तो कलांगूट बीचार गेल्या शिवाय दॅट इज अ बीच तांकां खबर आसा मेन ते विजीट करतातूच. हे सगळें करताना फायनान्स हो मोठो भाग असता थंय गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा आणि हेज्या खातीर फंडींग हे इनफ जाता काय कित्याक हाव यू प्लॅन टू डू दीस एवरीथींग ग्रोथ सो फास्ट इट्स कंप्लिटली ऑन गव्हर्मेंट ऑर हाव यू गेट इट डन. आय हॅव पुट अक्रॉस माय व्ह्यूज अँड द पीपल्स व्ह्यूज टू द गव्हर्मेंट. प्राइम सहेली मेगा इव्हेंट प्राइम टीव्हीच्या आमचो दोतोर कार्यावळींत तुमकां सगळ्यांक येवकार. हॅलो अँड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज, अ प्राइम कॅप्स्यूल डिझाईन टू गाईड यू टुवर्ड्स लीडिंग अ हेल्थियर मोर फुलफिलिंग लाईफ. तियात्रीस कार्यावळीन तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट खुशाल बरी ती उरता. हॅलो फुडीज, स्वागत करता तुमच्या आयच्या आमच्या कार्यक्रमांत फूड फॉर मूड आनी हांव तुमचे होस्ट श्रेया. घेऊन बसले पळून नजो तुमका हसल्यार मनशाचे आयुष वाढता दोतोर सांगता आमका कॉमेडीचो करून फार हसुपाक तुमका घेऊन आयल्या प्राइम आमचो कॉमेडी फटाका. कॉमेडी फटाका हो कॉमेडी फटाका कॉमेडी फटाका हो कॉमेडी फटाका. Your voice, your channel. विसवा उपरांत तुमकां परतून एक फावटी उकार पळोवया फुडल्यो खबरो. पणजे वाठारांतली प्रलंबीत उरिल्ली कामां आतां पुराय करतले अशें महापौर उदय मडकयकार हांणी सांगलां. तशेंच ह्या वाठारांतली उदरगतीची जितली कामां उरिल्लीं तितली पुराय करतले म्हूण ह्या वेळार ते उलयले. पणजे लोकांक गाडयो पार्कींग करपाची समस्या सतायता, देखून नव्या वर्सा सावन पणजेंत पे पार्कींग करपाची सुविधा कायदेशीर उपचार जाले उपरांत सुरवात करतले. तशेंच रस्त्या कुशीक आशिल्ल्यो लोकांक त्रास करपी सगळ्या समस्यांचेर तोडगो काडटले अशें आश्वासन तांणी मुखार दिलें. ह्या कामाक पाळो दिवपाक आमदार बाबूश मोन्सेरात आनी CCP आयुक्त संजीत रॉड्रिग्स हांणी फुडाकार घेतिल्ल्यान तांणी तांची खूब तोखणाय केली. आमचें पे पार्कींग चड करून जानेवारीन स्टार्ट जातलें, प्रोसेस चालू आसा, ऑलरेडी टेंडर जालो. टेंडराक पयलीं 1 कोट आयलो म्हणून आमकां बरो टायम एक्सटेंड करचो पडलो, आतां 2 कोट आयल्या. बाकीचे टॅक्निकल ओपनिंग मागीर फायनान्शियल बिल्ड बी सगळें फायनल जातकच चड करून ह्या डिसेंबर एंड पर्यंत आमी वर्क ऑर्डर बी सगळें रेडी करतले आनी जानेवारीन आमी स्टार्ट करूंक सोदतले. पे पार्कींग सुरू जावच्या पयलीं मार्कींग बी जें आसा जो रोड पे पार्कींग जातलो ते रोडाक 2 व्हिलर्स आनी 4 व्हिलर्साचें सगळें मार्कींग जातलें. ज्यो फुटपाथी आसा आनी जे ड्रेनेजी स्लॅबी आसा खुबशे कडेन तुमी पयल्या आसता स्लॅबी मोडल्या, तेजेर ट्रक वचून जावं आनी कितें वचून ते स्लॅबी मोडल्या त्योय आमी ऑलरेडी स्लॅबी आमी इस्टिमेट केला आनी सगळ्यो ज्यो स्लॅबी पिड्ड्यार जाल्यो त्यो रिप्लेस जाता त्यो नव्या स्लॅबींनी. फुटपाथ सुद्दां खंय खंय डॅमेज जाल्या त्यो फुटपाथी सुद्दां
आमी रिपेयर करतले असो आमी इस्टिमेट ऑलरेडी तयार केला. टेंडर प्रोसेस चालू आसा आणि तुम्हाला तुम्ही पहिले एक फेब्रुवारी पर्यंत जावं मार्च पर्यंत सगळं ड्रेनी जावं फुटपाथी आणि स्लॅबी सगळ्यो चेंज जातल्यो. आम्ही डिसील करपाक रेनी सिजनाचे काम आम्ही आताच जानेवारी पासून स्टार्ट करतले. ऑलरेडी आम्ही टेंडर केला कॉन्ट्रॅक्ट दिवपाक आणि ड्रेनी ज्यो आसा त्यो जानेवारी पासून वर्ल्ड वाईज सगळं सुरू जातल्यो डिसील करपाक. पणजी एमएलएचे किती सपोर्ट करतात? पणजी एमएलएचो आमकां फूल सपोर्ट. आम्ही आज फुडें चला आमकां जर आम्ही इतके जर फुडें पावला त्याच्या आधाराचेरूच. तुम्ही पयले आसतले फाटले स महिने आमकां कसलोच कमिशनराचो सपोर्ट मेळनासलो. आमी करूंक सोदताले जाल्यार ते तुका फायली अश्यो काडून उडयतालो कसलो खंयच तांचो सपोर्ट मेळनासलो. आतां पयला सगळे चेंजीस जाल्ले आसा. आमदार आमचो रुलींग पार्टीन येवन आनीक फायदो जालो आमकां आनी आमकां सो फूल फ्रिडम मेळ्ळा आमच्या ऑनरेबल एमएलए बाबुशाचे की तुम्ही पणजे लिप करा आपलो सगळोच तेको तुमकां आमकां आसतलो म्हणून आणि त्या हेजेर त्याच्याच आम्ही हेजेर आम्ही सगळे फुडें सरल्या. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार विलियम रॉड्रिक्स पणजी. मावशी सत्तरी गांवांत सदांच नुस्तेकार नुस्तें विकपाक येता. गांवांतले जायते लोक ताचे कडल्यान न चुकता नुस्तें घेतात. सदचे वरी त्या नुस्तेकारा कडल्यान शेनवाराक खुबशा लोकांनी नुस्तें घेतिल्लें. कांय जाणांनी खुबे आनी तिसऱ्यो ताचे कडल्यान घेतिल्ल्यो. दनपारचें जेवण जेवले उपरांत जायत्या जाणांची भलायकी ही बळपाक सुरवात जाली. तांकां संडासाक आनी उल्टी जावपाक सुरवात जाली. म्हायती मेळिल्ली ते प्रमाण तिसऱ्यो आनी खुबे खाल्ल्यान ते दुयेंत पडले म्हणपाचें कळटा. दनपारा ह्या दुयेंतींची संख्या 15 आशिल्ली आनी रात मेरेन 40 पावली. सगळ्या दुयेंत्यांक वाळपय हॉस्पिटलांत दाखल केल्यात. एक्च्युली कितें म्हणजे हांव आतां सकाळी नुस्तेवालो येयल्लो ते तिसऱ्यो घेतले विचित्र आसले तिसऱ्यो दिया म्हटल्या विचित्र आसले चित्र तिसऱ्यो त्यो म्हणजे व्हडल्यो आसले कितें आनी सगळ्यांनी घेतले त्यो बऱ्यो आसा व्हडल्यो बऱ्यो आनी गेले दनपारा तेंचे लंच टायमार तेंचे न्हू लंच टायम जावन रोखडेच हांगा 10 20 मिनटांनी प्रॉब्लेम चाललो लोकांचे ऑटोमॅटीक ओके तेन्ना लायन लागली रस्तो घेतले. आतां कितले जाण टोटल ॲडमिट आसा हांगा? काय म्हणटा 20 पावले वयर पावले. ओके हेच्यान पयलीं अशें कितें जाल्लें तुमी? अशें कितें जावं लागलें उदकाचें हांव म्हणू शकना फक्त तिसऱ्या खातीर म्हणटा तिसऱ्या खातीर पूण जे घेवंक ना न्हू त्या कितें जावं ना न्हू. ओके जे कोणें घरा घरांनी घेतले तितके जाण तितके उदकाचे प्रॉब्लेम दिसले तेंकां न्हू. जेवल्या उपरांत वॉमिटींग जालें आनी संडास जावपाक लागलो. तेका लागून तेंकां हांगा वाळपय हाडले हॉस्पिटलांत हेल्थ सेंटरान. म्हणटा म्हणटा पेशंट खूब वाडले. सगळ्यांक विचारल्यार सगळे सांगता जेवले आनी तेज्या उपरांत इफेक्ट जालो. जेवणान कितें खाल्लें म्हणून विचारलें ते सांगता खुबे आयस खाल्लेले न्हू तितले पेशंट पावले. सो डावट लागता की खुब्यांक लागूनच कितें तरी जालां सो डावट लागता. ओके अजून पयलीं अशें कितें जाल्लेले तुजर गांवांत? ना तशें कांय जावना. आता गिरायक व्यवसायिक विसव. दिस इज इन्फॉर्म मीडिया प्राइम स्लॉट नेटवर्क. Welcome to a very special episode of Guest Editor. इसानो परिचय ह्या कार्यावळीतल्यान आमी तुमकां ओळख करून दिता गोंयच्या अशा काय बायलांची ज्या बायलांनी आपलें वेगळेपण सिद्ध केला. गोंयांत जो मनीस येता तो कलंगूट बीचार गेल्या शिवाय दॅट इज अ बीच तांकां खबर आसा मेन ते विजीट करतातूच. हे सगळें करताना फायनान्स हो मोठो भाग आसता. थंय गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा आनी हेज्या खातीर फंडींग हे इनफ जाता काय कित्याक काय? हाव यू प्लॅन टू डू दीस एवरीथींग ग्रोथ सो फास्ट? इट्स कंप्लिटली ऑन गव्हर्मेंट ऑर हाव यू गेट इट डन? आय हॅव पुट अक्रॉस माय व्ह्यूज एन्ड द पीपल्स व्ह्यूज टू द गव्हर्मेंट. प्राइम सहेली मेगा इव्हेंट. Chica, Navasa Chica, Navasa Chica.
प्राइम टीवीच्या आमचो दोतोर कार्यावळीन तुमका सगळ्यांक येवकार. हॅलो अँड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज, अ प्राइम कॅप्सूल डिझाइन टू गाईड यू टुवर्ड्स लीडिंग अ हेल्थियर मोर फुलफिलिंग लाईफ. तियात्रीस कार्यावळीन तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट खुशाल बरी ती उरता. हॅलो फुडीज, स्वागत करता तुमच्या आयच्या आमच्या कार्यक्रमांत फूड फॉर मूड आनी हांव तुमचें होस्ट श्रेया. घेऊन बसले पळो नजो तुमकां, हसल्यार मनशाचे आयुष वाडटा दोतोर सांगता आमकां. कॉमेडीचो करून फाट हसोवपाक तुमकां घेऊन आयल्या प्रायम आमचो कॉमेडी फटाका. कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका, कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका. Your voice, your channel. विसवा उपरांत तुमकां परत एक फाटी येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. सनशायन क्रिकेटर्स अनुवर्सा 25 सांगे प्रिमियर लीग अखिल भारतीय टेनीस बॉल क्रिकेट सर्त घडोवन हाडटा. 23-29 डिसेंबर मजगतीं सांगे गव्हर्मेंट स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सांत ती आयोजीत केल्या. हे सर्तींत गोंयच्यो आनी भायले मेळून खेळपाक 20 पंगड वांटेकार जातले. तातूंतले 6 गोंयचे आनी 14 भायल्यो टिमी येतल्यो. गोंया भायल्यान येवपी सगळ्या गटांक मोफत जेवण आनी रावपाची सोय केल्या. ह्या स्पर्धेचे खास आकर्षण म्हणजे पहिल्या विजेत्याक 1 किलोग्राम वजनाची शुद्ध चांदीची ट्रॉफी आनी 2,32,000 रोख इनाम फावो जातले. जांकां कोणाक प्रत्यक्षांत थंय वचपाक शक्य ना तांणी www.tennisball.in ह्या वेबसायटीचेर खेळ लायव्ह पळोवपाक मेळटलो. सनशायन क्रिकेटर्स बँड वडा सांगे गोवा आयोजीत SPL म्हणल्यार सांगे प्रिमियर लीग 2019-20 ही स्पर्धा येणाऱ्या 23-29 डिसेंबर 2019 ह्या दिसांनी सांगेच्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचेर सुरू जातली. ही स्पर्धा खेळपा खातीर 20 टिमी ह्या टुर्नामेंटाक पार्टिसिपेट जाल्ले आसात. तातूंत भितर स टिमी गोंयच्यो आनी उरिल्ल्यो 14 टिमी भायल्यो म्हणल्यार महाराष्ट्रा, कर्नाटका, मध्य प्रदेश, पंजाब, हरयाणा आनीक लक्षारचे जे आनी स्टेडियम आसात त्या स्टेडियमांत ह्या टुर्नामेंटाक खेळपाक येतल्यो. टुर्नामेंटाचें खास आकर्शन म्हणल्यार अंदू वर्साक ह्या टुर्नामेंटाक जी तुमी हांगा ट्रॉफी पळयतात ही प्युअर चांदीची सादारण 1 किलो वजनाची ट्रॉफी आमी ह्या वर्साक आमी टुर्नामेंटाक दवरिल्ली आसा. सहजाक म्हाका दिसता तुमकां असली ट्रॉफी पळोवंक मेळना. गोंयांक फस्ट टायम प्रयत्न केल्लो आसा आनी ह्या जैतिवंत टिमीक 2,32,232 रुपयाचे फस्ट प्रायज आनी त्याच बरोबर ही सुंदर अशी ट्रॉफी ह्या जैतिवंत टुर्नामेंटाच्या टिमीक मेळटली. त्याच बरोबर फायनल जे लुजर आसा तेका 1,51,151 रुपया, थर्ड प्लेस 1,01,010 रुपया आनीक फोर्थ प्लेस 50,505 अशीं 4 इनामां फाटल्या लास्ट 4 टिमीक ह्या टुर्नामेंटाच्या माध्यमांतल्यान मेळटलीं. टुर्नामेंटाच्या सगळ्या टिमी खातीर कलर ड्रेस, पॅन्ट आनी टी शर्ट, त्याच बरोबर सगळ्या टिमीक रावपा खातीर एकॉमोडेशन आनी फूड क्लबा तर्फे फ्री दिल्लें आसा. ही स्पर्धा आयोजीत करपा खातीर आमकां सादारण 15,00,000 रुपयाचो अंदाजे खर्च आमकां अपेक्षीत आसा. ताचे भितर 7,50,000 हो अमाउंट क्लियर टिमीच्या कॅश अमाउंट आनी ज्यो ट्रॉफी आसात आनी त्याच बरोबर मॅन ऑफ द टुर्नामेंट तातूंत भितर एक बायक आसा ह्या सगळ्या खर्चा खातीर 7,50,000 खर्च आमकां अपेक्षीत आसा. सो अशी भव्य स्पर्धा सांगेच्या ह्या ग्रावंडार अंदू वर्साक 5वें वर्स ह्या SPL म्हणल्यार लीग पद्दतीन जेन्ना टुर्नामेंट सुरवात केली तेन्ना जेन्ना आमी हे 5वें वर्स लीग सिस्टम म्हणजे सांगे प्रिमियर लीग मनयतात. खरें तर आमी 14 वर्सां ऑल इंडिया लेवलाचे टुर्नामेंट आमी आज मेरेन घडोवन हाडटात, पूण 2015-2019 म्हणल्यार 5 वर्सां आमी ही सिस्टम जी बदल्ली आसा आनी एक लीग पद्दतीचे टुर्नामेंट ह्या ग्रावंडार आमी खेळिल्ले आसात. जेणे करून ज्यो टिमी भायले येतात तांकां चडांत चड मॅची खेळपाक मेळच्यो, कारण पयसुल्ल्यो टिमी हांगा येतात सहजा एक टीम खेळपा खातीर कोण टिमी येना.
सो ही लीग पद्धतीन जी गोंयची सगळ्यांत एकमेव अशी स्पर्धा ह्या थंगेच्या ग्राउंडार जाता. ह्या टुर्नामेंटाच्या आनी क्लबाच्या आवतीन हांव प्रत्येक क्रिकेट मोग्यांक गोंयच्या सगळ्या क्रिकेट मोग्यांक हांव एक आपणें दितां की 21 ते 29 डिसेंबर मेरेन सांगेच्या गव्हर्मेंट मैदानाचेर तुमची उपस्थित रावची आनी ह्या टुर्नामेंटाची जी आमची नामना आसा ती आमकां वयर काडपाक आमकां जाय. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार गौरांग मळकर्णेकार, मडगांव. सांताक्रूज पंचायतीन गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन आनी कारो संभव हांच्या जोडपालवान ई वेस्ट कलेक्शन ड्रायव्ह 18 ते 22 डिसेंबर मजगती पंचायतीच्या सभागृहात झाली. इलेक्ट्रॉनिक वस्तूंनी आशिल्ली रसायनां जिवाक कितली भिरांकूळ आसता आनी हे खातीर इलेक्ट्रॉनिक वस्तूंची विल्हेवाट कशी लावप ह्या विचाराचेर ह्या कार्यावळीत जागृताय झाली. लोकांनी इबाडिल्ल्यो इलेक्ट्रॉनिक वस्तू हाडून सुमार 100 किलो ई वेस्ट एकठांय केला. सरपंच, एक प्रश्न आसलो. आतां पसून तुमी कितलें कलेक्शन जाला तुमचो ई वेस्टाचो? आमी आतां 100 किलो वयर जाला आमचो आनी आनीक आतां येवपाचें आसा, चालू आसा. आनी तुमी कितें दिवपाचें आसा? तुमकां कितें थारायला बी खंय वयतलो? गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट. करो संभव, करो संभव इतलो. कितें डेडलायन बी कितें दिला तुमी लोकांक? ना, आयज आमी 18 तारीख स्टार्ट केल्लें केल्लें आमी दी म्हणून पंचायतीन हाडून दिया पंचायत हॉलान आनी आयज आमचो आतां चालू चालू आसा. म्हणल्यार हेजे हेजे म्हणजे आतां 200 जाल्यार म्हणजे तेजे वरी वचूंक शकता? वचूंक शकता. ओके. आनी हांव सगळ्यांक आमच्या हांवें सरपंच हितून हें केल्लें आसा सगळें आमच्या हेंकां घेवन सगळ्या मेंबरांक घेवन आनी आमकां फादरीकूय हांव थँक्यू म्हणटा. फादरीनूय चर्चान सांगूनय लोक हांगा येयले आनी दिले आमकां. आयज स्टार्ट केला फस्ट हें पूण जालें आमचें हांगा. सगळे आमचे आर्तूर एल सगळे आमचो मारियानो सगळे आसा आनी येता सगळे बरें करुया म्हणून कित्याक कालाफ्रा. थँक्यू. मातसो सकयल घेवया बाकी. हय, पयले सद्या हांव पंचायतीक शाबासकी दिता की ई वेस्ट कलेक्शन ड्रायव तांणी सुरू केला म्हणून. सांगचें म्हटल्यार इतलेंच की लोकांनी आतां बरे भाशेन आपणाचे जे पळय ई वेस्ट पे आसा ते दवरचे. ल्हान बॅटरी पासून आसून आमी कितें करता, आमी बॅटरी चेंज करता, घडयली बॅटरी चेंज करता आनी ती बॅटरी काडून भायर उडयता आनी ती भायर उडयल्या म्हणून ते मर्करी गेले हितून आमचे इन द सॉयल जावं ते परत ह्यो बारीक पासून वस्तू जे एका आमच्या फॅनांक कॅपेसिटर आसता त्या कॅपेसिटरां भितर कॅमिकल्स आसता आनी ते कॅमिकल्स मागीर ते परत हितून जमनीन वयता. तर ह्यो वस्तू लोकांनी शादूर जावन ह्यो वस्तू सारके पळय जे प्रोसेस करता पळय तांचे कडेन दिवचे. आतां जरी तर थोडे लोकांनी पळय तांकां खबर ना आनी तांकां आतां हें तुमचे माध्यमांतल्यान तर लोकांक तर कळ्ळें जाल्यार कालफूच्या लोकांक इतलेंच सांगूंक सोदतां की तुमचे कडेन जर वस्तू आसा जाल्यार हाडच्यो आनी पंचायतीच्या हॉलान दिवचे आनी मागीर पंचायत ते बरोबर मागीर हांकां कॉन्टेक्ट करून GWMC कॉन्टेक्ट करून मागीर ते ई वेस्ट आमचे व्हरतले. पण वेरी इम्पॉर्टंट म्हणटा पळय त्यो ह्यो वस्तू अशें आमी जमनीन घालूंक फावना. जायते पाटी आमी पासून ट्युबलायटी पासून फोडटा आनी ते जमनीन घालता. ते जमनीन मर्क्युरी ते ट्युबलायटीन मर्क्युरी आसा आनी दॅट इज व्हेरी व्हेरी हार्मफूल टू फॉर एनी दिस थिंग वॉट एवर यू मे कॉल इट जंतू कितें आसा पळय तांकां ते सगळ्यांक मार आमकांय मार ते कित्याक ते वयता उदकान. सो मागता सगळे लागीं लोकांनी अशें बरे भाशेन आपणाचे भुरग्यांचे फुडाराचे चिंतचे. आमी तर काडलेच दीस पूण हेज्या फुडारान आमची भुरगीं अशें त्रास जायत कितेंय जावंक शकता हें खावन नाल्यार पियोन कित्याक ते आमकां ते कळना. पिता पळयता ते पॉयझनस वस्तू आमकां कळना. सो ते आमच्या भुरग्यांचे पासत आमचे बरे भाशेन चिंतून आमी हे आमी एकठांय करून घरा कडेन दवरचे आनी जाय जाय जाल्यार तुमी पंचायतीन हाडून दिवचे. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान पणजी. आता कितें वेवसायीक विसव. दिस इज इन्फो मिडिया प्रायम स्लॉट नेटवर्क. Welcome to a very special episode of Guest Editor. इसानो परिचय ह्या कार्यावळीतल्यान आमी तुमकां ओळख करून दिता गोंयच्या अशा कांय बायलांची ज्या बायलांनी आपलें वेगळेपण सिद्ध केलां.
मनीस येता तो कलांगूट बीचार गेल्याशिवाय दॅट इज अ बीच तांकां खबर आसा मेन ते विजीट करतातूच. हे सगळे करताना फायनान्स हो मोठो भाग असता, थंय गव्हर्नमेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा आणि ह्याच्या खातीर फंडिंग हे इनफ जाता काय कित्याक काय. हाऊ यू प्लॅन टू डू दीस एव्हरीथिंग ग्रोथ सो फास्ट? इट्स कंप्लिटली ऑन गव्हर्नमेंट ऑर हाऊ यू गेट इट डन? आय हॅव पुट अक्रॉस माय व्ह्यूज अँड द पीपल्स व्ह्यूज टू द गव्हर्नमेंट. प्राइम सहेली मेगा इव्हेंट. प्राइम टीव्हीच्या आमचो दोतोर कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. हॅलो अँड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज, अ प्राइम कॅप्सूल डिझाइन टू गाईड यू टुवर्ड्स लीडिंग अ हेल्थियर मोर फुलफिलिंग लाईफ. तियात्रीस कार्यावळीन तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट खुशाल बरी ती उरता. हॅलो फुडीज, स्वागत करता तुमच्या आयच्या आमच्या कार्यक्रमांत फूड फॉर मूड आनी हांव तुमचें होस्ट श्रेया. घेऊन बसले पळो नजो तुमकां, हसल्यार मनशाचे आयुष वाडटा दोतोर सांगता आमकां. कॉमेडीचो करून फार हसोवपाक तुमकां घेऊन आयल्या प्राइम आमचो कॉमेडी फटाका. कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका, कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका. Your voice, your channel. विसवा उपरांत तुमकां परतून एक फावटी उकार पळोवया फुडल्यो खबरो. सर्वेवाडो गिरी म्हापशा हांगा राष्ट्रोळी ब्राह्मण देवस्थानाच्या सभाघराचें उक्तावण 19 डिसेंबराक आमदार जयेश साळगांवकार हांच्या हस्तुकीं जालें. फाटल्या मतदाना वेळार आमदार जयेश साळगांवकार हांणी हें सभाघर बांदपाचें उतर दिल्लें तें पुराय केलां. तशेंच हेर वाठारांनी एक सभाघर RDA मार्फत सरकारान बांदचें अशें तांणी मुखार म्हळां. लोकार्पण करता एक विदन अ स्पॅन ऑफ 1 इयर म्हाका दिसता हो हॉल हांगा तयार जाल्लो आसा. म्हणजे पांयाभरणी केलेली गेल्या वर्सा, ह्या वर्सा आमी तो सारको उत्सवाक तांकां हांगासर हो हॉल आमी दिता. हांगासर आमचो वॉर्ड मेंबर सुद्दां म्हाका खास करून उल्लेख करूंक दिसता, बाबचो कल्पेश बाब, तेणी हांगासर देवा कडेन जेन्ना हांगासर मिटींग केलेली तेन्ना मिटींगेन तेणी सांगलेलें की आपल्याक जर निवडून दीत आनी फाल्यां जॉबाचें जर आपल्याक कितें प्रपोजल येत जाल्यार आपूण तो जॉब सॅक्रिफायस करतलो, कित्याक आपलें वर्ड आसा तुमकां की आपूण फूल 5 वर्सां तुमचे सेवा करपाक हांगासर तुमकां उपलब्ध आसतलो म्हणून. आनी तेणी आपल्या खऱ्या उतराक पाळोन खरें आमी खंयचोच हेचो उल्लेख करूंक ना, पूण आयज म्हाका उल्लेख करूंक दिसता की तेका गव्हर्मेंट जॉब येयल्लो आसतना गव्हर्मेंट जॉबाची पर्वा ना करता तेणी एज अ मेंबर जो लोकांक ह्या देवस्थानान वचन दिल्लें पळय त्या वचनान तो सारको खरो ठरलेलो आसा. आनी तेणी ह्या वाड्याक आपली सर्वीस दिवपाचो जो निर्धार केल्लो ती सर्वीस हो म्हाका दिसता एक तेजे हॉल हे बिकॉज ऑफ फॉलोइंग अप कल्पेश बाबान जितले फॉलोअप केल्लो RDA मार्फत हो आयज हॉल जाता. हांव मिनिस्टर आसतना हो हॉलाचो पांयाभरणी केल्ली, आयज एक आमदार म्हणून हांव हे पांयाची आमची ह्या हॉलाचें उक्तावण करता. फक्त होच हॉल न्हू पूण आमचे इतर सगळ्या भागांत एक एक कम्युनिटी हॉल आमी प्रपोज केलेले. तितून निल्लीचो मंटप जो आसा, नेरूल ओवळेश्वर टॅम्पल मंटप जो आसा, हो मंटप सुद्दां टेंडरींग फेजीक आसा. वेऱ्या ग्रामपंचायत टेंडरींग फेजीक आसा. पिलेन जी आमची शांतादुर्गा देवस्थानाची हॉल आसा हो टेंडरींग फेजीक आसा. टेंडर जाल्या एकदां, ही परत रिटेंडर करपाची थोडी कामां आसात, ती सरकारान घेवची, हातीन घेवची. कित्याक हे खूब वर्सां 25-30 वर्सां लोकांचो डिमांड आसलो की हांगासर सभाघर जावचें, हांगा हॉल जावचें, कित्याक त्या एरियेन तशी सोय ना, तशी वेवस्था ना, ती आमी दिवपाची उपलब्ध करपाचो प्रयत्न केला. आनी हे सगळे सरकार दरबारी आसा, जर सरकाराक
ह्या लोकांकडे मातशे सहानुभूतीन पळोवचे आणि हे हॉल ज्याची गरज असायच हे सगळे हॉल सरकारान घेवचे आणि डीएच्या मार्फत ही कामं फुडें घेतलेली आसा. आज ज्या हॉलान आम्ही जे उभे आसा ते एक्चुअली हॉल देवी देवाच्या कर्तव्यान जाल्ले आसा. तशेंच आमचे जे लोकल MLA आसा तशेंच वॉर्ड मेंबर जावं पंचायत मेंबर हे सगळ्यांच्या सहकार्यान हे आज हॉल झालेले आहा. तशेंच जे लोकांचे म्हणजे लोकांचे जे एक्सपेक्टेशन आसले ते आज आम्ही फुलफील केले ते ताका लागून आमकां खरंच हे दिसता. ताका लागून हांव सगळे लोकांचे जावं सगळे MLAचे आमच्या वॉर्ड मेंबराचे जावं तशेंच सगळे पंचायत मेंबरचे जितले हांगा इन्वॉल्व जाल्ले आसा ते सगळ्यांक बरें मागता आणि ते असेच त्यांची पुढाकार फुड्यानूय त्यांचे असेच कार्य जावचे अशी हांव इच्छा बाळगतां. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकार म्हापशे. आयच्या खबर सोपोवचे पयली परतून एक फावट नदर मारुया आयच्या मुखेल खबरांचेर. जीवरक्षकाचा प्रश्न सुटावो जायना जाल्यार पर्यटन मंत्र्याक मंत्रिमंडळांतल्यान काढून उडोवचो अजित सिंह राणे हांची मागणी. ग्रेट सेपरेटरच्या उक्तावणाची कसलीच घाईना मंत्री गोदिन्य. पणजेतली प्रलंबित कामांची बेगीनच जातली सुरुवात महापौर उदय मडकयकर. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगाच सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा वॉट्सॅप करात 9 6 3 7 9 6 9 2 4 4 ह्या क्रमांकाचेर. पळयत रावत प्रायम.